गोवन वार्ता लाईव्हचं यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन दाबून लेटेस्ट व्हिडिओचं नोटिफिकेशन मिळवा। रिव्होल्यूशनरी गोवन्सच्या कार्यकर्त्यांनी पत्रकार परिषद घेतली। यावेळी त्यांनी मनोज परबांवर तडीपार करण्यासाठी रचण्यात आलेल्या कारस्थानावरून सरकारवर हल्लाबोल केलाय। तडीपार करण्याची केस रद्द करण्यात आल्याची माहिती यावेळी आरजीच्या कार्यकर्त्यांनी दिली आहे। कृष्णा परबाकडे बघता त्याने आपले फुडले जो कितें आसा ते सांगपाचें आणि खंयच्यो खंयच्यो केसी आमचेर भायर पडल्या तो सारको तुमकां एक्सप्लेन करता। विश्वेशान आता सगळें सांगलेलें आसा, एक समरायज केल्लें आसा की आयज आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स कित्याक घेता हें एक बरे रितीन तेणी समरायज केल्लें आसा। त्याच हितून हांव तुमकां हांव एक केसी बद्दल सांगता की खुबश्या लोकांक खबर ना की अशें पेपरांचेर आमी पेपर न्यूज मिडिया नाजाल्यार प्रिंट मिडियाचेर आमी पळयल्लें आसा की अशें न्यूज येयल्ले आसा की मनोजाक तडीपार करपाचो काय, अशें न्यूज आमी खूब पळयल्ले आसा। लोकांक खबर ना एक्झॅक्टली खंयच्यो केसी त्यो आनी कसल्यो केसी आनी कितें षडयंत्र हे गव्हर्नमेंटान केलां पळय लोकांक खबर ना। सो त्याच खातीर हांव तुमकां एक अपडेट दिवपाक सोदता। 19 जानेवारीक एक ऑर्डर काडलेली मॅजिस्ट्रेटाकडे मॅजिस्ट्रेटान की 25 फेब्रुवारी म्हटल्यार फाल्यां मनोज परबान प्रेझेंट रावपाचो हियरिंगा खातीर शो कॉज नोटीस ती बेसिकली म्हटल्यार किऱ्या खातीर तेका नॉर्थ गोवाच्यान तडीपार करचो न्हू ह्या खातीर तेका ती शो कॉज नोटीस काडलेली आनी तेच्या आधारीत तेंच्यांनी 4-5 केसी लायल्ल्यो। 25 जानेवारीक ती ऑर्डर काडलेली, पण त्याच्या उपरांत आमच्यो 2-3 हियरिंग जाल्यो। आमी पेटिशन्स घातलेली आमच्या केसी ऑपोजीट आमच्या सर एडवोकेट कार्लोस फरेरा हांकां घेवन आमी केसी घातलेल्यो की आमचेर ह्यो केसी घातलेल्यो फेक केसी आसा आनी तेजेर तेंच्यांनी फायट केल्ली आसा। त्यो केसी म्हणटा त्यो आमी फाटल्या फेब्रुवारीच्या 1 ते 9 तारखे भितर आमी त्यो क्वेश्यू जाल्ल्यो आसा केसी। त्यो म्हटल्यार एक 107 चॅप्टर केस घातलेली वाळपय मनोजाचेर, ती क्वेश जाल्ली आसा, ऑलरेडी क्वेश जाल्ली आसा। मागीर पेडणे एक लॉकडावना भितर एक व्हायोलेशन ऑफ लॉकडावन 188, 144, 188 आनी सेक्शन 269 हेजेर एक केस आसली, ती क्वेश जाल्ली आसा फाटल्या आठवड्यान। तशीच आनी एक केस विरेश मनोज हांगा मेळावली जेन्ना पयले फावट गेल्ले आरटीआय कलेक्ट करपाक गेल्ले तेन्ना थंय जमाव जाल्लो, थंय तेंचे प्रोटेस्ट जालो आसले, त्या टायमार हे थंय हजर आसले, त्या खातीर तेंचेर एक केस जाल्ली सिमिलर सेक्शन्स 188 आनी 269 ती सुद्दां क्वेश जाल्ली आसा। ह्यो 3 केसी क्वेश जाल्ल्यो आसा। तेजेर बेज आनीक 2 केसी मनोजाच्यो आसा, त्यो म्हटल्यार एक उसगांव आनी एक केस आसा, ती अशीच एक फेक केस आमच्या स्टार्टिंग एक 1.5 वर्सां पयलीं घातलेली की मनोज थंय गेलो आनी कोणाचेर गुणे मारले खंय, अशी एक परप्रांतीय एक मनीस आसा तेणी तेजेर केस घातलेली। सो ती एक केस एक्टिव्ह आसा, तेजेर अजून आमी पेटिशन घालूंक नासले की आमकां कांयच चार्जशीट येवं नासले, आमकां समन्स बी काय आमकां खबर नासलें की केस एक्टिव्ह आसा म्हणून, पण ती केस एक्टिव्ह आसा सद्या एज पर द ऑर्डर जी दिला ती। आनी मेळावलेची केस जी तुमकां सगळ्यांक खबर, सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा, जी मेळावली लास्ट जेन्ना सीएमान स्टेटमेंट दिलो आमच्या लोकल एमएलए थंयसरलो विश्वेश राणे स्टेटमेंट दिलो की आमकां आतां आयआयटी नाका, तेच्या पयलींचो व्हडलो तो इश्यू जालो आनी तेजेर सगळ्या लोकांचेर ज्यो केसी जाल्यो 307 अटेम्प्ट टू मर्डर केस त्यो सगळ्या लोकांचेर लायल्यो, तितून आमचो रोहन आनी मनोज हे दोगूय आसले। सो ही केस सद्या एक्टिव्ह आसा। सो आतां आमी ह्यो फक्त 2च केसी उरलेल्यो आसा, ती म्हटल्यार ती उसगांवची आनी मेळावलीची केस जी 307 भितर रोहनूय आसा, ह्यो 2च केसी एक्टिव्ह उरलेल्यो आसा। बाकीच्यो सगळ्यो केस म्हणटा ज्यो मनोजाचेर आसा त्यो क्वेश केल्ल्यो आसा आमच्या सर एडवोकेट कार्लोस फरेरा हांच्यांनी। तेच्या उपरांत आज एक हियरिंग आसली, ती म्हटल्यार एक्सटर्नमेंट केस जी मनोजाक तडीपार करपाचो म्हणजे सगळे गोंयचे सगळे व्हडले कितें म्हणटा ते गुंडा नाल्यार हिस्ट्री शिटर कोण कोण आसा तेंच्या हितून त्या लिस्टान मनोज परबाक ऍड केल्लो। हे आमी कालच्यान फुल प्रिंट मिडिया न्यूज मिडियाचे सगळ्याचेर पळयता की त्या लिस्टान मनोज परबाक हेंच्यांनी ऍड केलो। कसो ऍड केलो, कित्याक ऍड केलो तेजेर हांव फुडें उलयता, पण तितून तेका ऍड केल्लो आनी तेजी हियरिंग फाल्यां आसली, कित्याक तेका एक्सटर्न करचो न्हू म्हणून ती फाल्यां हियरिंग आसली। पण तेच्या पयलीं आमी पेटिशन फायल केलें परत सर कार्लोस फेरेरा हांकां एडवोकेट कार्लोस फेरेरा हांकां घेवन आमी एक पेटिशन फायल केलें की हे रॉंग आसा। सो कोर्टान आयज तेजे जजमेंट जाल्लें आसा आनी म्हणून ती फाल्यांची हियरिंग आसा ती कॅन्सल केल्ली आसा। सो ही एक्सटर्नमेंट केस जी सुद्दां गव्हर्नमेंटान मनोजाचेर घातली आसा ती कॅन्सल जाल्ली आसा केस। सो आतां फक्त उरल्या त्यो मनोजाचेर 2 केसी, त्यो जर सांगल्या एक मेळावलेची आनी एक उसगांवची। सो आतां हांव सांगपाक सोदतां की एक गव्हर्नमेंट जे ह्यो केसी सगळ्यो घालता, एक्सटर्नमेंट तडीपार करपाक सोदता, सो कित्या खातीर करपाक सोदता?
सो तुमकां गव्हर्नमेंटाक सीएमाक हांव डायरेक्ट क्वेश्चन डायरेक्ट गव्हर्नमेंट हे म्हणपाच्या भानगडीत पण हांव डायरेक्ट क्वेश्चन हांव सीएमाक विचारपाक सोदता. तुका मनोजाक नॉर्थ गोवासून भायर काड, मागीर ते फुडें तूं सावथ गोंया करतलो आसलो, ही तर तुजी केस चल्ली जाल्यार तूं फुडें सावथ गोंया तेका करता आसलो. पण तूं कित्याक करपाक सोदता? तुका डेरिंग ना डायरेक्ट रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या डायरेक्ट इलेक्शनाक देवपाक, तेंच्या ऑपोजीट इलेक्शनाक देवपाक तुका डेरिंग ना. तुका मनोज परबाक भायरूच नॉर्थ गोवासून भायरूच देवपाक जाय. म्हळ्यार तुका आपले पावरीचो गैरवापर करून खंयच्या तरी एका मनशाक जो फुडें आपल्याक त्रास करपाक सोदता. फुडल्या आमकां सगळ्यांक खबर आहा की फुडल्या 10 ते 12 म्हयन्यांनी इलेक्शन येवपाचें आसा. सो ह्या भंयान तो आपल्याक फुडें त्रास करतलो. ह्या भंयान सगळे लोक गोंयकार तेच्या बरोबर आसा. सो तो आपल्याक फुडें त्रास करतलो. ह्या भंयान तेका खंय तरी आपल्या कडल्यान पयसूच दवरप, गोवांतल्यान नॉर्थ गोवांतल्यान सावथ गोवांतल्यान पयसूच दवरप, हे षडयंत्र तूं चलयला. सो इतली कितें म्हणटा ती सकयली कितें म्हणटा ती हे तूं खेळटा गेम आमचे गोंयकारां कडेन खेळटा पळय, ते तुका खरेंच भंय दिसता काय? सो असो क्वेश्चन हांव सीएमाक विचारपाक सोदता. सो तुका जर भंय दिसता जाल्यार भियो नाका. तुका खरेंच भिवपाची कांयच गरज ना. कित्याक तुज्यो सगळ्यो ज्यो केसी घालता पळय त्यो केसी तुज्यो खंयच चलपाच्यो ना. सगळ्यो अनकॉन्स्टिट्युशनल केसी आसा तुज्यो, आनी तुज्यो अनकॉन्स्टिट्युशनल केसी ज्यो आसा ते एक एक करून आमी भायर मारत आसा. आमकां कॉन्स्टिट्युशनाचेर आमच्या विश्वास आसा, आमच्या ज्युडिशियल प्रोसिजराचेर आमकां विश्वास आसा, आनी तोच प्रोसिजर यूज करून आमी प्रत्येक केस तुजी भायर मारीत आसा. सो तूं आनीक जाय तें कर. हितून तुजी म्हणटा ती फक्त लज जातली तुजी, आनी तेच्या भायर तुका आनी कांयच फायदो हितून जावपाचो ना. आनी हांव गव्हर्नमेंट सर्वंटांकूय सांगपाक सोदता, तेंचे आम सायनी ज्यो आसता पळय त्यो सदांच मंत्र्यांचेर आसता. ह्या केस नोटिसींचेर नाल्यार कितें हे करता पळय हेंचेर ऑफिसरांचे गव्हर्नमेंट ऑफिसरांच्यो सायनी आसता. सो हांव तुमकांय सांगपाक सोदता, तुमची लज तुमी करून घेवं नाका. कित्याक आमी फक्त ज्युडिशियल प्रोसिजर यूज करून कितें करपाक शकता ते करत रावतले आनी हेच्या फुडें करतले. सो तुमी ज्यो तुमच्यो नोटिसी काडटात सगळे तुमी सायन मारून अनकॉन्स्टिट्युशनल तुमी ज्यो नोटिसी काडटा पळय तितून तुमकांच खंय ना खंय तरी फुडें त्रास जातलो. कित्याक आमी त्यो कोर्टासून क्वेश करून घेत आसा. फाटल्यो आतां पळोवपाक गेले जाल्यार आमी ऑलमोस्ट 6 ते 7 केसी क्वेश केल्या हातून स्टार्टिंगसून पळोवपाक गेले जाल्यार. सो हेच्या फुडें सेम जातलें. सो तुमकांय सांगपाक जाय तुमची लज करून घेवं नाका. गोंयभर ज्यो तुमी मनोजाचेर केन्नाय केस केली की ती फूल गोंयभर व्हायरल जाता. सो जेन्ना ती क्वेश जाता तेन्ना तुमचेंय नांव पाड जाता. सो बेश्टे तुमी ह्या भानगडींनी पडनाका. फक्त गव्हर्नमेंटाचो प्रेशर घेवन जर तुमी हे करता जाल्यार कितपत बरें आनी तुमच्या खातीर कितपत बरें तें तुमी गव्हर्नमेंट सर्वंटांनी तेजेर विचार करपाक जाय आनी मागीरूच स्टेप घेवपाक जाय. कित्याक जसो मनोज म्हणटा 2022 चड पयस ना. सो हेच्या फुडें कितें जायत तें आमकां खबर ना. सो बेश्टे गव्हर्नमेंटाचो प्रेशर घेवन तुमी तुमचो नाका जाल्ले तेंच्या खातीर कितें करनाका, कित्याक तुमकांय फुडें त्रास जातले. आनी सीएमाक खरेंच सांगपाक सोदता हांव की तूं प्रत्येक फावटी जे असल्यो नाका जाल्ल्यो केसी नाका जाल्ले कितें कितें घालता पळय हे तुका आयडिया कोण दिता? जसो मनोज म्हणटा तुका ह्यो आयडिया जर तुजो एडवायजर दिता, खरोच तर तुका म्हाका तर दिसना कोण एडवायजर तूं दवरला म्हणून, पण तो खरोच तर दवरला न्हू जाल्यार चेंज करपाचो टायम येयल्लो आसा. कित्याक तो एडवायजर म्हाका दिसता बीजेपी वाटेन काम करना, तो तुज्या ऑपोजीट काम करता. एक तर तेका बीजेपी घरोवपाक जाय नाल्यार एक तर तुका उडोवपाक जाय तेका. कित्याक तो तुका जे एडवायस दिता तेजे कांयच फायदो जायना, तुका नुकसान जाता. आनी खरोच म्हाका दिसता ह्यो जर तेजो एडवायजर तुवें चेंज करपाची गरज आसा. आनी एडवायजर तर ना आनी म्हाका दिसता की तूं आपले तकलेन जर हे सगळें करता जाल्यार ही बोंडेपणां करपाची बंद कर. हे करून तुजे कडेन कांयच जावपाचें ना. आनी प्रत्येक फावटीचे केसी घालून मनोज परबाक हांगा वचपाक जायना, पेडण्यां वचपाचो ना, 2 म्हयने वचपाचो ना, वाळपय वचपाचो ना. असली फालतूगिरी तरी आतां गव्हर्नमेंटान चलोवपाक जायना. कित्याक मनोज परब प्रत्येक गांवांत पावलो आसा. प्रत्येक विलेजीन मनोज परबाचें अस्तित्व आसा. तुमकां हांव बीजेपीक डायरेक्ट हे दिता सांगपाक सोदता, चॅलेंज तुमकां खंयच्याय गांवांत चला आनी मनोजाचें अस्तित्व थंय आसा काय ना तें पळया. मनोज थंय गोंयच्या प्रत्येक गांवांनी पावल्लो आसा. सो हेच्या फुडें तुमी हे करून कांयच फायदो जावचो ना. कित्याक प्रत्येक गांवांतली टीम थंय एक्टीव जाल्ली आसा आनी फुडल्या एका म्हयन्यान तुमी पळयतले की कश्यो टीम एक्टीव जाता. आयजूच मनोज आमच्या विश्वेशानूय फोंड्या टीम फूल पयल्ली एक्टिवेट केल्ली आसा. सो तो फुडें आयच्यान फुडें तर डोर टू डोर कॅम्पेन चालू आसता. शिरोडाय आमचे डोर टू डोर कॅम्पेन चालू आसा. अशें फुडें आमच्या फुडल्या एका म्हयन्या भितर सगळ्या तालुक्यांनी आमचे डोर टू डोर कॅम्पेन चालू जावपाचें आसा. तितून आमी लोकांक सांगतले की वॉट इज रेव्होल्युशनरी गोवान्स, तेंच्यांनी कितें केलां आनी फुडें कितें करपाक सोदता हें आमी प्रत्येक गांवांत घराघरांनी पावयतले आसा. तशेंच आमच्यो मे म्हयन्या पर्यंत प्रत्येक शेनवार आयतार आमचे कॉर्नर मिटींग अरेंज जाल्ले आसा. आतां ह्या शेनवारा आमची मिटींग अरेंज जाल्ली आसा मया हांगा, पण ती अजून आमी ऑफिशियल अनाउन्समेंट करूंक ना. कित्याक अजून आमकां ती एक्झॅक्ट हे मेळूंक ना. पण हेच्या फुडें आमी ती मेळ्ळी की अनाउन्समेंट तशी जातली. तशेंच प्रत्येक मे म्हयन्या पर्यंत आमच्यो त्यो मिटिंग्सूय अरेंज जाल्ल्यो आसा. सो हांव तुमकां सांगपाक सोदता की तुमी आतां 1-to-1 खेळा.
हे नाका जाल्ले कितें म्हणटा गव्हर्नमेंट ऑफिशियल्स नाल्यार पावर यूज करून असले खेळ आतां करनाका. कितें ते 1-on-1 या कितें ते डायरेक्ट खेळया, इलेक्शन खेळया. कित्याक आमी आतां तुमकांच तुम्ही सगळ्यांक सांगतले तुमकां हे क्लीन करपाक जाय, पॉलिटिक्सान या. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आतां पॉलिटिक्सान येयल्ले आसा आणि हेच्या फुडें जर तुमकां हे करपाक जाय जाल्यार इलेक्शन सारकें कितें म्हणटा ते इलेक्शन खेळया, मॅन टू मॅन म्हणटा तशें हांव तुमकां डायरेक्ट चॅलेंज करता. मॅन टू मॅन खेळया, असली फालतू कितें चलो नाका. सो ह्यो आसलो सगळ्यो केसी आनी मनोज परबाचे. सो आतां हांव गिरीशा कडेन मागता की तेणी फुडल्या आयची प्रोसिजर सांगची. तुम्ही आता कृष्णा आणि विश्वेशान दोगांनी सारखे एक्सप्लेन केल्ले आसा ऑलरेडी. मेन म्हटल्यार जो नोटीस काडलेलो तडीपार करपाचो मनोज परबाक आनी तेका एक हिट लिस्टार दवरला. एक 14 जाणांचो काल पासून पेपरार येयल्ले 14 जाणांचे हिट लिस्टार तो मनोज परब आसलो आनी तेंच्या वयर सगळे जे हिस्ट्री सिटर आसा ते आसले. हे सारखे भियाल्ले आसा. गव्हर्मेंट जो पप्पूचो गव्हर्मेंट आसा हो पप्पूचो गव्हर्मेंट टोटल भियाल्लो आसा. जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स एक टायमार ते म्हणटाले रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें करताले आयज तांकां कळोन येयल्ले आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें करूं शकता ते. आयज तांकां असो फियर फॅक्टर जाल्लो आसा, निर्माण जाल्लो आसा. त्या फियर फॅक्टरान ते चल्लेले आसा. आयज आमचे भुरगे भियाना कित्याक आयज तेंचेर केसी घाल, कितेंय कर, तांकां मारहाण कर, कितें तरी तुमकां जाय तें कर. आयज आमचे भुरगे भियाना. भुरगे आयज फियरलेसली आयज भायर सरता. कितल्योच केसी घातल्यो तरी पूण ते आयज भुरगे भायर सरता. तांकां CID धाडटा घरा कडेन. तेंच्या आवय बापायक फियर फॅक्टर घालता. तेंच्या आवय बापायक सांगता की तुमी तुमचे जे भुरगे करता ते सारके न्हू, हे न्हू, ते चालूच आसा. आयज आमकां भुरगे फोन अक्षरशः एवरी भुरगो फोन मारता. सगळे ते आमचे नोट करता. आमचे भुरगे कोण काम करता ते सगळे नोट करता आनी त्या भुरग्यांक जे घरान पावता ते फुल हिस्ट्री काडटा. काल पासून म्हाका एकट्याचो फोन येयल्लो. तेणें सांगलें की आपणाची फुल फॅमिलीची हिस्ट्री काडली म्हणून आनी त्या फॅमिलीक अशे धमक्यो दिता म्हणून, भिवंक सोदता म्हणून. आनी हांव हे जे कोण CID म्हणटा पळय तांकांय सांगूंक सोदता तुमी जे ह्या दलाल म्हणटा पळय मशिनरी, गव्हर्मेंट मशिनरी यूज करून तुमकां जे हाडटा पळय, आमी फाटीं रावपाचें ना. आतां जे आयज पळयला तुमी कशें आमी जी तडीपाराची ऑर्डर काडलेली ती स्कॉच केल्ली आसा, तशीच जेन्ना आमच्या भुरग्यांचे घरान तुमी वयतले पळय तेन्ना आमी परत कोर्टान घालतले आनी पर्सनल लेवलाचेर तुमच्या नांवान कोर्टान घालतले. तुम्ही फोकाणो करनाका बेश्टेच आमच्या भुरग्यां कडेन. आयज खूब जाणांक भुरग्यांक तुमी कॉल करून सांगता आनी तुमकां कांयच हे ना, अधिकार ना की तुमी वचून तेंच्या घराचेर डोर नॉकिंग करपाक. उठले सुटले तुमी वयता. कोणाचो फोन येयलो, आमदाराचो फोन येयलो, मिनिस्टराचो फोन येयलो, CMाचो फोन येयलो म्हणून तुमी वयता तेंच्या घरा कडेन वयता आनी दार धाडिता तेंचे आनी तांकां विचारता. जेन्ना आमी जेन्ना तुमकां कॉल करता तेन्ना तुमी मागीर म्हणटा ना आमी बेश्टे गेल्ले थंय आनी कितें आसा, मिटींग आसा काय पळोवपाक. तुमकां कितें आसा जाल्यार आमकां फोन मारून विचारा कितें मिटींग आसा, कितें आसा तें. आमी एवरी टायम आमच्यो मिटींग आसता सोशल मिडियाचेर आसता, आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेता, आमी व्हिडिओ काडटा आनी त्यो मिटिंगो सांगता. तुमी जो गव्हर्मेंट आयचो जो BJPचो गव्हर्मेंट आसा तो सारको भियल्लो आसा. एकूच गोष्टीक जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही सत्या खातीर झगडटा, सत्या खातीर फुडें वयता, सत्य घेवनूच फुडें वयता. तेका लागून आयज तुमच्यो ज्यो इतल्यो केसी घातल्या आमच्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या मेंबरांचेर, आतां मनोज परबाचेर सगळ्यांचेर ज्यो केसी घातल्या पळय त्यो खंय ना खंय भायर मारलेल्यो आसा, ज्यो कोर्टांनी भायर मारलेल्यो आसा. एवरी टायम आमी जेन्ना कोर्टान घालता त्यो भायर मारलेल्यो आसा. तुमचे कडेन तुमची जी ज्युडिशियल तुमी करूंक सोदता, आपणाचे लॉयर धाडटा तांकां पासून सांगूंक सोदता की जे ह्यो केसी तुमी धाडटा घेवन येता पळय खंय ना खंय त्यो स्टडी सारक्यो करच्यो. हेंकां मातसो जो CM आसा ताका पासून मातशें शिकोवचें बाबा कश्यो केसी घालता, कितें घालता ते. आयज CM सारको अक्षरशा भुरग्यापणां करता. तो सारको 3rd क्लास लेवलाची भुरग्यापणां करता. आयज तो भुरग्यांचो खंय तो गड्ड्यांनी खेळ खेळटा पळय तसलो खेळ खेळटा. आनी हे भुरगे जे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे भुरगे आसा, तरणाटे आसा, जावं गोंयभरान जे जाणटेले पासून आमकां जो तेंको दिता आनी बॅकअप सपोर्ट दिता पळय ते खंय फाटीं सरपाचें ना. जेन्ना पर्यंत आमचें गोंय साल्वार जायना, जेन्ना पर्यंत हे जे अस्तित्व गोंयकारांचें आसा तें साल्वार जायना तेन्ना पर्यंत आमी फाटीं सरपाचें ना. आमी तशेंच फुडें वयतले. आमी भियाना. जीव जाल्यार जिवे उरत ना उरत हें केन्नाच भियाना. आमी हे गेल्ले फावट आमची म्हाजी गाडी बसून लासयली तुमी, आमी तरी पूण स्ट्रॉंग रावले, तरी पूण आमी फुडें गेले. आजून पर्यंत जी म्हाजी गाडी लासयल्ली तेजा आजून पर्यंत आमी कोर्टान हितून पुलिसांनी कंप्लेन घातली, FIR लॉज जाली, मात आजून पर्यंत कोणाकूच आपयल्लो ना तेंच्यांनी. आनी एवरी टायम आमी तेंच सांगता मात नाका जाल्ल्यो केसी, नाका जाल्ली आमकां नोटिसे धाडटा आनी आमकां हॅरेसमेंट करता. एकूच कारणाक लागून तो कारण म्हणजे जो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो जो मुवमेंट आसा, तो स्ट्रॉंग मुवमेंट आसा एवरीवेर ऑल ओव्हर गोवा. आनी नॅशनल लेवलाचेर पासून तो मुवमेंट पावल्लो आसा आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर पासून हो मुवमेंट पावल्लो आसा. तो मुवमेंट तुमी खंय ना खंय स्टॉप करपाक सोदता. इतले दलाल येवन गेले. तुमी त्या दलालांक आतां म्हणटा तुमी जेन्ना तुमचे गव्हर्मेंटान आसले गोंयकारपण म्हणटाले आनी ते दलाल जेन्ना तुमचे गव्हर्मेंटान आसले ते जेन्ना भायर गेले
तरी पूण तेंचेर अजून पासून काय एक्शन घेयना तुम्ही. मात जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा, ही संघटना आसा, ही एक बारीकशी संघटना आतां व्हडल्या प्रमाणान एक पॉलिटिकल पार्टी लॉन्च करपाची आसा त्या प्रमाणान आसा. आनी ते एकूच संघटनेक तुमकां भियात दिसता आनी त्या संघटनेच्याच फाटीक लागलेले आसा तुम्ही. तेंचेरूच केस घालता, आमचेरूच केस घालता आनी कोणाचेर घालिना. म्हटल्यार सगळे गोंयकारांक खबर आसा तुमी खंयच्या पावंड्याचेर पावल्ले आसा. आनी हे फोटींग जे दलाल आसा पळय तेवूय तुमच्या वांगडा आसा, तेका लागून तुमी तेंचेर केन्नाच केस घालना. जेन्ना दिगंबर कामत सारको येदो व्हडलो सीएम जाल्लो तेन्ना पर्रेकरान बसून म्हटलेलें की जेन्ना आपूण निवडून येतलो तेन्ना एका जेलीन घालतलो म्हणून. आतां अजून पर्यंत तेजेर केन्नाच एक्शन घेतलेली ना. मात जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स कांयच करिनासतना जेन्ना आमी सत्या खातीर झगडटा, जेन्ना आमी खंय मिटिंगे येतात, आमी परमिशन घेवन मिटिंगे घेता, त्यो मिटिंगेक आमकां तुमी परमिशन दिना, त्यो डिनाय करता. आनी जेन्ना पेडणे आमी जेन्ना गेल्ले जे शेतकारांक हेल्प करपाक लागून तेन्ना पासून आमचेर केस घातली, 107 घातलो आमचेर. जेन्ना आमी मेलावली सारख्या गांवांत गेल्ले, आमी गांवकारांची समस्या जाणून घेवपाक लागून गेल्ले, तेन्ना पासून आमचेर 107 घातलो. म्हटल्यार तुमकां फक्त भिरांत आसा ती म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्साची आसा. जेन्ना आमी उसगांव सारखे गांवांत गेले, थंय ज्यो कोमुनिदाद जाग्यो ज्यो मायग्रंट्सांनी सगळ्यो ग्रॅब केल्ल्यो आसा त्यो पळोवपाक गेलो, तेन्ना पासून तुमी आमकां थंय कंप्लेन घातली आमच्या भुरग्यांचेर. सो इतली तुमकां भिरांत पडलेली आसा कित्याक ज्यो तुमच्यो इनलिगलिटी आसा ऑल ओव्हर गोवा, ज्यो इनलिगलिटी आसा तेंकां तुमी सपोर्ट करता फक्त तुमच्या वोट बँकाक लागून. तेंकां तुमी सांगात दिवपाक लागून, तेंकां खंय ना खंय फुडें व्हरपाक लागून, ज्यो इनलिगलिटी फुडें व्हरपाक लागून तुमी तेंकां सपोर्ट दिता, तेका लागून तुमी भियाल्ले आसा. आयज तुमचे खंय ना खंय ते वोट बँक कट ऑफ केल्ले आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्सान. आमचे मतदार आसा तेजे थ्रू आमी खंय ना खंय ते वोट बँक कट ऑफ केल्ले आसा. आनी नॉर्थ गोवान जेन्ना तुमी तडीपार मनोज परबाक करूंक सोदता तो एकूच एक कारण तो सांगूंक शकता, तो म्हणजे बीजेपी इज सामकी आमकां भियेल्ली आसा. जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स संघटनेक सारकी भियेल्ली आसा कित्याक अजून पर्यंत तांकां नॉर्थ गोवान कोणाकूच फायट दिली ना, टक्कर दिल्लो ना. जसो म्हणटा तुमी काँग्रेस, गोवा फॉर्वर्ड, एमजीपी हे नॉर्थ गोवान तितले स्ट्रॉंग ना, फक्त बीजेपी स्ट्रॉंग आसली. सो बीजेपीक फक्त एक स्ट्रॉंग ऑपोजिशन म्हणून तो दिसता तो म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स दिसता. आनी तुमकां सांगूंक सोदता जो नोटीस काडलेलो हो पयर तडीपार करपाक लागून नोटीस काडलेलो आनी फाल्यां तेजी हियरींग आसली. जो नोटीस काडलेलो तो अवल कारकुनान काडलेलो आनी फ्रॉम डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट नॉर्थ गोवा, प्रिया परब तेजें नांव. आनी खरें म्हटल्यार जे आमी आयज फायल केल्ले आनी तितून आमी जिखलेले आसा, जे PIL आमी जिखलेले आसा ते PIL आमी त्याच बेजाचेर फायल केल्ले की जो अवल कारकून आसा तेका ऑथॉरिटी ना, तो ज्युडिशियल लॉ भितर तांकां ऑथॉरिटी ना असो येदो व्हडलो नोटीस काडपाक. जो तडीपाराचो नोटीस काडपाक तो तांकां ऑथॉरिटी ना. हो तडीपाराचो नोटीस काडटा खंय ना खंय डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटान काडपाक जावं डेप्युटी कलेक्टरान काडपाक जाय, तांकां ती ऑथॉरिटी ना. तरी पूण तेंच्यांनी जर 100 केस नोटीस काडले, फक्त फियर आसा तेंच्या मनान. तांकां कोण फोन मारता, मिशनरी ज्यो गव्हर्मेंट आसा तो फोन मारता, तांकां सांगता तेजेर काड म्हणून आनी तुमी काडटा. तुमकां सांगूंक सोदता जे लेवलाचेर ही थर्ड क्लासपणां चल्लेली आसा, गोंय काबार करपाची थर्ड क्लास करपाची चालू आसा, ही तुमी सपोर्ट करपाची न्हू. जे गव्हर्मेंट सर्वंट सगळे गव्हर्मेंट सर्वंटांक मागता हांव तुमी हेंकां सपोर्ट करपाचो न्हू. तुमी समज सपोर्ट करपाक गेले नाल्यार तुमी खंय ना खंय त्रासान पडटले, तुमचेरूय केसी जातल्यो, तुमचेर आमी बॅक केसी घालपाक फाटीं सरची ना. कित्याक हे रेप्युटेशन तुमी नांव घाण करपाक सोदता जे रेव्होल्युशनरी गोवन संघटनेचें आनी हे गोंयचें नांव घाण करपाक सोदता तुमी. जेन्ना गोंयकार खंय ना खंय फुडें सरता, गोंय वाचोवपाक लागून फुडें सरता, त्या टायमार तुमी खंय ना खंय तांकां फाटीं ओडपाक लागून कितें नाल्यार कितें अगेन्स्ट घालीत रावता. सो आमी फाटीं सरपाचें ना आनी आमी फुडें व्हरतले. कोणूय गव्हर्मेंट ऑफिसर अश्यो नाका जाल्ल्यो एंट्री घालता, नाका जाल्ले जे नोटिस्यो काडटा तेंचेर आमी केसी घालपाक जावं तेंच्या अगेन्स्ट आमी FIR लॉन्च करपाक जावं आमी कोर्टान वचपाक आमी फाटीं सरपाचें ना. हे स्ट्रिक्ट वॉर्निंग आसा तुमकां. कित्याक हें आतां जाल्लें तें चड जाल्लें आसा. तुमकां कोण फोन मारता आनी तुमी जाय तशें आपणाक जाय तशी नोटीस धाडटा, कोणाच्याय घरान नोटीस धाडटा आनी भिवंक सोदता. आमी भिवपाचें ना, ती एक गजाल डिफरंट आसा. मात जेन्ना तुमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सा कडेन जो तुमी नाटकां खेळटा पळय तेन्ना तुमीय रेडी आसपाक जाय जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स परत तुमचेर कितें नाल्यार कितें एक्शन घेतलें म्हणून. सो सगळ्यां कडेन मागता, जे गोंयकारां कडेन मागता, हे जे दलाल आसा, जे दलाल आयज भियाल्ले आसा तेंकां घरा मुखार घेवपाचें ना. तेंकां फुडल्यान जे आतां इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा ते परत येवपाचें आसा तुमच्या दारान. तेंकां विचारपाक जाय गोंय तुमी कशें लुटून खाल्ला, ते कशें फुडें तुमी लुटून खावंक सोदता ते. टोटल हायत आसा, कंटिन्युअस हायत आसा. आनी आयज ते भिवन सारके गुफ्यान लिपले कशे भायर सरपाक पासून भियेता आसतले. आमकां भिवंक सोदता ते, आमकां भायर सरपाक भिवंक सोदता. आनी तेच भियेल्या तेंकां दिसता कितें रेव्होल्युशनरी गोवन्स थंड रावतले, फाटीं रावतले, थंड रावतले. मात आमी थंड रावतले.
मात स्लो आमचे डेव्हलपमेंट चालूच आसा. ऑल ओव्हर गोवा आमचे डेव्हलपमेंट चालू आसा आनी आतां स्लो बाय स्लो आमी आमचे कॉर्नर मिटिंग्स ज्यो आसा त्यो कोर्टान घालून सगळे आमी घालून फुडें कॉर्नर मिटिंग्स वर्ल्ड लेवल मिटिंग्स जावं डोर टू डोर कॅम्पेन सगळे आमचे चालू जातले. देव बरें करूं.